विद्याची देवत सरस्वती माते आम्ही सगळेजण नमन करूया. आणि म्हणून आम्ही सरस्वती शिशु वाटिका असे म्हणतात. जरी श्री वसंत विद्यालय पूर्व प्राथमिक म्हटले पण थंय अधिष्ठान जे आसा मेन आमची ती दैवत आसा ती सरस्वती माता. आणि सदांच आज एक उमेदीची गोष्ट म्हाका परत माझे दीस याद येता. 1991 हांव ह्या शाळेंत रुजू जालो 5वी. ही वाटचाल जावन परत हांव 2005 म्हाका संद मेळ्ळी म्हाज्या शाळेंतूच काम करपाक. खुबशे लोक म्हाका म्हणू लागले फेलियराच्या स्कुलान तूं कितें केलो. वसंत विद्यालय आता काही दिसांनी बंद पडपाचें येतून आसा वाटेर. आनी काय बरो तूं ह्या अशें स्कुलान आसलो तुजी उदरगत जातली आसली खंयच्या स्कुलान येवन तूं पावलो अशें आमच्या शिवोलेच्या वाठारांतले लोक म्हाका म्हणू लागले. आनी बंद पडटा तें स्कूल म्हणून. आनी खरेंच एक 2007 एक सर्क्युलर येयलो आमकां की वसंत विद्यालय तुमी बंद करचें म्हणून. 5वी कडल्यान सुरू करा. 5वीची अंदू भुरगीं तुमी बाकीच्या स्कुलान दिया आनी अंदू 5वी बंद करा. मागीर कालांतरान 6वी 7वी अशें करून तो सर्क्युलर हांवें म्हाजे कडेन दवरलो आसा 2007. त्याच सांजचो हांव गेलो आनी एसिस्टंट डायरेक्टराचे खरेंच हांवें पांय धरले तेन्ना. हांव हेडमास्तर ना तेन्ना पण अशें सांगलें की हांव सर जबाबदारी घेता प्लीज म्हाका एकूच संद दी. आनी त्या वेळाक एक आमचें एक नवें ग्रूप तयार जालें रायकोडलो श्रावण म्हणून जो एक्सपायर जालो मागीर काही कालांतरान. ताणें आमकां पयलो हात दिलो. रिक्षान आमी भुरग्यांक हाडूंक लागले. मागीर तेज्या व्हॅनीन हाडूंक लागले. मागीर सुमोन हाडूंक लागले. मागीर गव्हर्मेंटान आमकां बस मेळ्ळी. अशी सुरवात जाली. पण हांव सांगता ह्या शाळेंत हांवें पयलेंच सांगलें जो पर्यंत आमचे सरस्वती आमी पुजता ती सरस्वती पुजप केन्ना बंद जावचें ना. म्हणजे शाळाय बंद जावची ना. आनी अशेंच थंयच्यान जी वाटचाल आमची परत उभारी सुरू जाली ती उभारी चालू उरली. आनी 2008 आमची पयली पायरी आमी चडले म्हणजे आमकां प्राथमीक शाळा ही सुरवात जाली आमच्या शाळेंत. थंयच्यान आमची फुडली वाटचाल सगळे शिवोलचे जे लोक आसा न्ही आमचे शिशु वाटिकेन येवंक लागले. आनी शिशु वाटिकेन भर पडूंक लागलो. 18 वयल्यान आमी 50 जाले. 50 वयल्याच्या फुडें वाटचाल जायत रावली. आनी शिशु वाटिकेक करता करता आतां आमी कितें करप. शाळेंत हांव तुमकां सांगता ह्यो टिचरो अथक मेहनत घेता. त्या भुरग्यांक जे शिकयता न्ही हांवें तुमी जेन्ना आतां येवन पळयतले तेन्नाच कळटा तांकां कितें कितें शिकयता. गणेश स्तोत्र म्हणा सरस्वती वंदना म्हणा मागीर तांकां राम रक्षा म्हणा कितें शिकयना अशें ना. सगळें शिकोवप आयुश्यांत तांकां कितें जाय ती आयुश्याची शुद्धी कितें जाय ती. आनी तितल्यान आमकां सगळ्यांची मदत लागूंक लागली. आनी खास करून हांव सगळे हे पालक बसले आनी तांकां हांव नमन करता. कारण तुमी आमकां मदत केली. हांव तुमी जे कितें मदत केल्या ते केन्नाच विसरचो ना. पालकांच्या बळार हांव आज वयर सरलेलो आसा. हांव म्हणजे आमची इस्कॉल वयर सरलेली आसा. आनी तुमी आसा म्हणून हांव आसा आनी आमची शाळा आसा. म्हणून सगळ्यांनी ताळयो मारून एकामेकाक शिशु वाटिकेच्या त्या हेतून बाब विघ्नेश तोडणकर सगळी प्रायमरीची भुरगीं आनी सगळी प्रायमरी टिचर विघ्नेशाक बाकी कोणाक वळखचे ना पण विघ्नेशाक सारके ते वळखतात. कारण म्हाका सुद्दां न सांगता विघ्नेश भायल्या भायर तांकां कितें ना कितें पुरवणी करीत आसतालो. खेळण्यान म्हण आनी कितें दिले 5,000 दिले 10,000 दिले ताका कितें मागतात तेजे आनी काय नाही येयलो ती कितें आज सकाळी सांगता 2-4 वर्सांनी येयलो आपूण येयलो जाल्यार तेजी भयण येता अशें करून तेजें साथ दिली. त्याच वेळार मागीर म्हाका फाटल्यान एक ग्रावंड क्रिडांगण करपाचो आसलो आनी त्या वेळार म्हाका मदत जाय आसली. फुडें सरलो पयलो मनीस म्हणजे आमचो शिवणकर. खबर ती म्हाजी वळख ना तेन्ना पण त्या वेळार सर शाळे खातीर कितें मदत आसा तें सांग. लेबर लागता कितें लागता विघ्नेश सुद्दां कितें लेबर लागता केन्नाच म्हाका नांव उडोवंक ना. गॅदरिंगा वेळार सांगलें आत्तां 8 सांगलें 9 केलें 2 लेबर अभय शिरोडकर जाल्यार तेजी म्हाका तेजी हेच सोदची ना म्हणजे पेजी आहा ते सगळे. कारण तेणें प्रत्येक गोष्टी म्हाका हेल्प केली आसा. हांवें
म्हणून त्यात एकाच मानचेर म्हणटा तशें 2 AC विघ्नेश आणि 1 AC अभय शिरोडकर आणि 1 संदेश हरकोडकर आणि बाकीचे खूप म्हाका दिसता अभय शिरोडकर, विघ्नेश आणि संदेश यांचे ताणे बऱ्यापैकी अभिनंदन करतात आणि आभारी मानपाचें गरज ना. आता येवया आमी अमित मोरजकर. तुम्ही म्हणलें अमित मोरजकर आमकां कितें करता? आमचे 8 वर्साचे 10 वर्सां जाली आमी गॅदरींग आमचे कसले प्रोग्राम अमित मोरजकर ना जाल्यार आमचो काम जावं शकना. हे सगळी कितें कितें ते रेड कार्पेट गॅदरिंगान कितें लागता तितले अमित मोरजकराचे मनीस. आमचो स्पोर्ट्स आमचो 26 जानेवारी कितें नांव घेयात ह्या फाटल्यान आमकां आजून तेणें आमकां बील प्रोड्यूस करूंक ना. काम करता आनी फाटी सरता केन्नाच मागूंक ना पयशे मागूंक ना. निस्वार्थीपणान तेणें आमच्या शाळेक मदत केल्ली आसा आनी हांव तेका केन्ना फोनूय करना. डायरेक्ट तेजें सामान उखलून उखलून हाडटा. तेका फोनूच करिना. गाडयेक धाडटा हांव तेजें सामान उखलून हाडटा म्हाका जाय तें वापरता परत घरांत दिता. म्हणजे कितें इतलो तेणें म्हाका भावा सारको दवरलेलो आसा. एक्सेस म्हणटा तेका जाय तेन्ना हें व्हर. तशें विघ्नेशान केल्लें अभय शिरोडकर आनी संदेशान संदेशागेर जाल्यार आमी आवांताक रावूं शकता अशें. हे सगळे जाण म्हाजे एक खांबे कशे म्हाज्या फाटल्यान रावल्यात. तुमी सगळे पेरंट आमी एकठांय रावन खरेंच अमित मोरजकर सुद्दां आमी तेजे आभार हांव आभारूय करता कारण सगळ्यांचे ही सुरवात ही शिशुवाटिकाची सुरवात अजून खूब कितें येवपाचें आहा हांगासर. हांगा इंटरॅक्टीव पॅनल येवपाचें आसा. हांगा आमकां सगळी सजावट करपाची आसा. आनीक पेंटींग करूंक जाय. भुरग्यांक खेळणे हाडूंक जाय. फर्निचर आमकां सगळें डेव्हलप करूंक जाय आनी हें करून आमकां भुरग्यांक एक बरी वेवस्था लावंक जाय. कारण आनीक फुडें दुकल म्हणटा म्हणून हांवें बरी सुरवात केली आसा. ह्या सुरवातेक आमी सगळेच हें सादारणता आमी सुरवात केल्ली आसा. सगळे सुविचार लायले आसा संतांचे. ते वाचून सुद्दां कोण तिडकीन सुद्दां येयलो न्ही ते वाचून वयता वाचता वाचता थंय वाचून थंड जावन भायर सरतलो. अशें वाचीत वचत कोणाच्या तकलेन कितें कर्कश घडला आसत वाचीत वचा. थंय नवूय हे वाचलें की नवो वाचता वाचता थंड जावन तुमी एका जाग्यार बसतले अशें ते सुविचार दवरलेले आसा. आनी खरेंच आज थंड रावपाची गरज आसा. हांव सगळ्यांचे देव बरें करूं म्हणटा. सगळ्या पालकांचे मॅनेजमेंटाचे फूल माळा पंचायतीचे हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी तेंच्याच उतरांनी हेज्या फुडें कितें मदत लागतलें जाल्यार आनीक सांगता हांवें तेंकां ते आतां हांगा रावन कितें एनावन्स करतले म्हणून तेंकां हाडया तेंकां फुलोवया. फुलोवणी हांवें केन्ना तेंकां करूंक ना. म्हाज्या मनांतल्यान जाता ते मनांतल्यान येता म्हणून हांगा तेंकां हाडलेलें आसा. तेंच्या मनांतल्यान जाता तितलें ते मदत करतले आनी हांव सदांच तेंचो ऋणी आसतलो आनी सगळ्यांचे देव बरें करूं म्हणटा. खरें सांगता एक 4 वर्सां पयलीं एक विशारी सरपंच तेका दंश केल्लो आनी तेका देवान एक संदी कशी दिल्ली आसा आनी आज तो परत म्हणजे उबो रावन सगळ्यांक मदत करता. हांवें तेका बेश्ट उतर घातलेलें चेतन बाब म्हाका चित्र काडून दिता. तेणें हय म्हटलें फुडें सरलो. हांव जाणा आतां एक चित्र काडटलो एक धाकटी सरस्वती काडली सोंपली म्हणून. तुमी जर ही सरस्वती पळयला आनी हे दीस इज नॉट अ सिंपल आर्ट. ताका सगळे ताणें शेडो दाखयले आसा उदकाची हे सावली दाखयली आसा. सरस्वती कशी बसल्या वय सारकी जिवंत आसा तशी हांगा सरस्वती उबी केल्ली आसा. हांवें जेन्ना फोटो स्टेटसार घालना फुडें ते म्हणटा आमचे भुरगे सुद्दां हॉटेल रावन म्हणटा स्टिकर लायला ते सगळे लागीं येवन तेजेर जेन्ना हात लायला तेन्ना कळ्ळें तांकां स्टिकर लायला कारण तेणें 3D इफेक्ट दाखयला हितून 3D इफेक्ट दाखयला हितून. सो थँक्यू म्हणटा की भुरग्यांक लागून सपोर्ट करता. खूब पेरंट्सांनी रिक्वेस्ट करून सगळीं कामां करून बरे भशेन हें करता. हें करूया तें करूया खूब फाराक हांव कांय फोन मारता. हांव हें सांगूंक सोदता सुद्दां की पेरंट्स अशी बरी आहा आनी तेंची भुरगीं की तांकां आमी सदांच पंचायत तर्फे सदांच हॅप्पी दवरतले. कितें जाय तें सांग शिकपाकूय तांकां कितें जाता जाल्यार आमकां मातशें 5 जाणांक मातशें करून जाल्यार सराकूय सांगा पेरंट्साकूय रिक्वेस्ट करता. आमचो सदांच हेल्प आसतलो तांकां आनी म्हाका दोन उतरां उलोवन दिता बद्दल थँक्यू. आयज शिशुवाटिकेचें इनॉग्रेशन जालें आनी ह्या इनॉग्रेशनाक आमकां हांगासर आपयले सुरज सराक आमी आमचो देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमचे मित्र अमित मोरजकर सरपंच विघ्नेश मोरजकर सगळे
भुरगीं आमी पेरंट्स हांगासर आसा की आमकां बरें दिसता ह्या स्कॉलाचे संस्कार पळोवन आमचे आंगाक मातशी ताकद येता की ह्या स्कॉलाक कितें तरी आमी करचें म्हणून आनी हेच्या फुडें सांगता की तुमकां बाटल्या स्कॉलाक हें आसा आमकां सांगचें भुरग्यांची कितें डिफिकल्टी आहा KG ते 10 पासून आमकां खंयचें तांकां कितें हें जाय आनी आमी तें दिवपाक आसतलें आनी तुमी हांगा आमकां आपयल्या बद्दल देव बरें करूं थँक्यू. आयज बरो दीस आसा सरान आमकां पयलीं सांगलें की जी बिल्डींग बांदताली ती उतावळ जाल्ली आसा ते भुरग्यां खातीर स्पेशल आनी शिशू वाटिकाचें आयज इनॉग्रेशन करता. खरेंच म्हाका बरें दिसता की सरान एक स्टुडंट पळय आपले इंग्लीश एक स्टुडंट आपले जे शिवनचे भुरगे आसा आनी जशे दुजान जावं सगळे खरेंच जे हांगा सगळे शिकलेले आसा तेंच्यांनी हे इनॉग्रेशन केलें म्हाका खरेंच बरें दिसलें. आनी आमचे टिमीन जी पंचायत टीम आसा तेंच्यांनी AC परमानंट बायनी तांकां AC दिल्ली आसा. खरेंच भुरग्यांक कित्याक एप्रील जालें काय हांगा गरमी आसा कित्याक स्लॅबाचे कॉन्क्रीट बांदलेले आसा गरमे खातीर तांकां AC दिल्ली आसा भुरग्यां खातीर की ल्हान ल्हान माणकुली भुरगीं खरेंच जे कोण डोनेट केला तांकां एप्रिशिएट करता. तशेंच ती जी सरस्वती चित्र काडलेलें आसा चेतनान खरेंच हांव ताका एप्रिशिएट करता की खरेंच एक सुंदर चित्र काडलेलें आसा तेणी आनी खरेंच सरस्वती माता फुडल्यान दोळ्या समोर दिसता आमकां ही करीत आहा ती. तशेंच आयज 2 शिशू वाटिका तशेंच 9th आनी 10th क्लासीन AC दिल्ली आसा. आनी सर तुमकां फुडें कितें आनी कितें आसा जे आमचे आमी जी पंचायत आमकां कितें हेल्प करूं शकता आमकां अवश्य कळोवचें. आनी सगळ्या पेरंट्सांक हांव तुमकां कॉन्ग्रेच्युलेट करता की तुमी ह्या बऱ्या स्कुलान शिकता कित्याक जे स्कुलाचे जे आदर्श आहा पळय स्कुलाचे खरेंच म्हाका दिसता हांवें तिका सराक पयलींच म्हटलें जेन्ना म्हाजे 1.5 वर्साची भुरगीं आहा हांव म्हाज्या भुरग्यांक हांगा घालतलो. खरेंच जे वातावरण हांगा आसा म्हाका येवचें कशें दिसता परत परत आनी सर आमकां आपयता. खरेंच सर देव बरें करूं तुका म्हणटा म्हाका आपयल्या बद्दल.